बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. साध्या काळाचो 19वो आयतार. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू जावन आसा जिविताचो हुंडो. ताचेर विश्वास ठेवतात, तांकां शासनाचें जिवीत मेळटा म्हूण जेजू आमकां दाखोवन करता. भाग्यवंत जुवांच्या शुभ वर्तमानांतलें वाचप. आवेसर सो वळ 41-52. हांव स्वर्गार्थान देंवलोलो उंडो अशें ताणें म्हणलें देखून जुदेव ताचे विशीं गुणगुणूंक लागले. ती म्हणटाली, हो जेजू न्हय रे, जुजेचो पूत. ताच्या आवय बापायक आमी वळखना कितें? हांव स्वर्गार्थान देंवलां अशें ताच्यान कशें म्हणूयेत? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, तुमचेच मोदे गुणगुणू नाकान. बापान म्हाका धाडला आनी ताणें कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना. आनी म्हजेशी येतल्यांक हांव निमाण्या दिसा पुनर्जिवन करतलो. ती सगळीं देवान शिकयलेली मनशां जातली अशें प्रवाद्याच्या पुस्तकांनी बरयलेलें आसा. जी कोण बापाचे आयकतात आनी शिकतात ती सगळीं म्हजेशी येतात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवाथान आयला ताणें मात बापाक देखला. खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, जी कोण भावार्थ ठेवतात तांकां सासणीक जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मान्ना केलो आनी ती मरण गेली, पूण हो स्वर्गार्थान देंवलोलो उंडो तो खातीर ती मरची नान. हांव स्वर्गार्थान देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता ती सासणांक जिवी आसतली आनी संवसारान जिवीत मेळचे खातीर हांव दितलो तो उंडो म्हजेच मास. देवाच्या उतरा वरवीं देव आमकां कितें सुचयता ह्या वाचपान खंयचें उतर आमच्या मनाक चोड लागता? ह्या देवाच्या उतरा वरवीं कसलीं चिंतना वो सुचोवण्यो आमच्या मनान येतात? खंयचें उतर उबारून येता? देवाचें उतर परतून एकदां वाचूया. हांव स्वर्गार्थान देंवलोलो उंडो अशें ताणें म्हणलें देखून जुदेव ताचे विशीं गुणगुणूंक लागले. ती म्हणटाली, हो जेजू न्हय रे, जुजेचो पूत. ताच्या आवय बापायक आमी वळखना कितें? हांव स्वर्गार्थान देंवलां अशें ताच्यान कशें म्हणूयेत? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, तुमचेच मोदे गुणगुणू नाकान. बापान म्हाका धाडला आनी ताणें कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना. आनी म्हजेशी येतल्यांक हांव निमाण्या दिसा पुनर्जिवन करतलो. ती सगळीं देवान शिकयलेली मनशां जातली अशें प्रवाद्याच्या पुस्तकांनी बरयलेलें आसा. जी कोण बापाचे आयकतात आनी शिकतात
ती सगळीं म्हजेशी येतात. कोणे बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवाथान आयला ताणें मात बापाक देखला. खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, जी कोण भावार्थ ठेवतात तांकां सासणीक जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मान्ना केलो आनी ती मरण गेली, पूण हो स्वर्गार्थान देंवलो उंडो, तो खातीर ती मरची नान. हांव स्वर्गार्थान देंवलो जीव उंडो, वो उंडो खाता ती सासणांक जिवी आसतली, आनी संवसारान जिवीत मेळचे खातीर हांव दितलो तो उंडो म्हजेच मास. आनी थोडो वेळ ओगीच रावून देवाचे उतर नियाळुया. या देवाच्या उतरा उरवी म्हज्या मनान उतरां येतात ती जिविताचो उंडो म्हजेच मास. ह्या वेळार देवा लागीं आमचें उलोवप जावं दी. देवाक आमचे अत्रेक आवडे आनी आमची चिंतना सांगया. देवा लागीं भासाभास करुया. आदल्या पावड्यार आमी आमची मागणी आनी उलोवप देवाक भेटयला. ह्या पावड्यार देव आमचे थंय उलयतलो. देव आमकां कितें सांगूंक सोदता तें खोलायेन आयकया. Thank you.
आता आमचे मागणे सोम्यांक उभारूया. सोम्या जेजू, तू जाणासाय सर्गाथान देवलेलो जीव उंडो म्हूण आमी तुका दीन वाजता सोम्या. तुज्याच मासा रक्तान तूं आमकां पोसताय सोम्या. आमच्या काळजांत तूं बिराड करताय. दी आमकां कृपा भावार्थाच्या दोळ्यांनी सदांच तुका आमी पळोवंक आनी सदांच आमच्या जिवितांत तुका खोलायेन अनुभवूंक. मोगाळ बापा, तूं आमकां आमचें मागणें आयकोन घे सोम्या, आनी आमकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुजे लागीं मागता. दी आमकां तो खरो मोग आनी तुजी कृपा. अनंत बापा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमी.